बापाचे पुताचे आणि पवित आत्म्याचे नावे आमेन. भौमुखच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांच्या नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्च महिन्याची 20 तारीख. प्राचित काळाचो 5वो हप्तो दीस मंगळार. सा ऑस्कर रोमेरो बिस्पो आणि मार्तीर हासो उडासमे काटाव. प्राचित काळाचो 5वो हप्तो दीस मंगळार आणि आज आमी सा ऑस्कर रोमेरो हासो उडासमी काटाव. तर आता आयच्या वांजेलाचेर आमचो नियाळ करचे खातीर वांजेल आमी चित दिवन आयकोवया. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 8 बोळी 20 आनी 1 पर्यंत. जेजू परत्यान तांकां सांगूंक लागलो, हांव बाईक सरन वेता, तुमी म्हाका सोदतेल्यात, पूण तुमच्या पथकांतच तुमी मरतेल्यात. हांव वेता थंय तुमच्यान येवंक जावचें ना. हें आयकून जुदेव म्हणूंक लागले, हांव वेता थंय तुमच्यान येवंक जावचें ना म्हणटा तो. तशें जाल्यार हो काय जीवघात करून काण घेता गाय? जेजून जाप दिली, तुमी ह्या संवसाराचे, हांव सर्गीचो. तुमी ह्या लोकाचे, हांव ह्या लोकाचो न्ही. देखूनच तुमी तुमच्या पथकान मरतेल्यात म्हणून हांवें सांगलें. कित्याक आसा तो हांवूच म्हूण सतमानल्या करीत तुमी तुमच्या पथकान मरतेल्यात. तांणी ताका म्हळें, तर तूं कोण? जेजून जाप दिली, तुमचे लागीं हांवें उलोवचें कित्याक? तुमचे विशयेन हांवें सांगचें आनी तुमकां गुन्यांवकार करचें जायतें आसा. तरी म्हाका धाडलोलो तो सतेवंत, आनी जे हांवें ताचे तावन आयकलां तेंच हांव संवसाराक कळीत करता. तो आपल्या बापा विशयेन उलयतलो म्हणून तांकां समजलें ना. देखून जेजून तांकां परत्यान सांगलें, मनशा पुताक तुमी वयर उबारलेल्या वेळार आसा तो हांवूच म्हणून तुमकां समजतलें. म्हजेस्तकी हांव कांयच करिना म्हणून जशें बापान म्हाका सांगलां तशें हांव उलयतां म्हणून तुमकां कळटलें. म्हाका धाडलोलो म्हजे सांगात आसा. म्हाका तो एकल्याकच सोडिना, कित्याक ताका मानता तेंच हांव सदांच करता. तो अशें उलयलो देखून साबार जण ताका सतमानूंक लागले. देवाचें उतर हें, वाखडणी तुका क्रिस्ता. पळोवन आनी भयणीनो, आमी भगवंत हप्त्याक लागीं येता आसतना येदोळूच तुमकां कळीत आसचे प्रमाणे जुवांचो वांजेल इंटेन्स जाता. म्हळ्यार हातून जावचें तें संभाशण बारीच चड आनी चड जाता आनी डिरेक्ट जाता. तशेंच चड पंत आव्हानां बरीच जाता, मोर चॅलेंजींग. आज जेजू आमकां थोडे पोटी पातयेवन कश्ट जावचें उतर उलयता. आज तो सांगता पळया, तुमी तुमच्या पथकान मरतेल्यात म्हूण हांवें सांगलें. कित्याक आसा तो हांवूच म्हूण सतमानल्या करीत तुमी तुमच्या पथकान मरतेल्यात. अनलेस यू बिलीव दॅट आय एम ही, यू विल डाय इन युअर सिन्स. भोवन आनी भयणीनो, हें एक थ्रेट न्ही, हें एक बेस्टावनी न्ही. बदलाक हें मोगान जल्मल्ली एक चेतावणी. चेतावणी म्हळ्यार वॉर्निंग. वॉर्निंग बेस्टावन न्ही, बगार मोगान. वॉर्निंग बॉर्न आउट ऑफ लव. तुमी भुरग्यांक बेस्टायतात न्ही तुमकां भुरग्यांचेर राग आसा म्हणून, बदलाक भुरग्यांनी बरें जायचें म्हणून. आनी एक अपुरबायेचें सेंटेन्स ह्या वांजलाचें आसा. कितें म्हळ्यार,
मनशा पुताक तुम्ही वयर उबारलेल्या वेळार आसा तो हांवूच म्हणून तुमकां समजतलें. वय आतां आनिल्लें गुंडायेन समजूंक प्रयत्न करया. आतां लोक विचारता पळया, तूं कोण? हे एक सिंपल सवाल गी नाही. हे एक गरजेचे सवाल. जेजूक तांणी पळयलां, जेजूक ते आयकल्यात, जेजून केल्लीं खुणां तांणी पळयल्यांत, आजापां पळयल्यांत, आनी इतलें करनी इतलें पळोवनी तांकां जेजू कोण म्हूण समजना. कित्याक समजना? कित्याक म्हळ्यार तांकां समजोवंक मन नासलें म्हूण न्ही, वा तांकां समजो नासलें म्हूण न्ही, बदलाक ते येदोळूच बंद आसले, तांकां आयकूंक नाका आसलें, तांकां पळोवंक नाका आसलें, तांकां समजोवंक नाका आसलें. ते देखून जेजू म्हणटा पळया, तुमी ह्या संवसाराचे, पूण हांव सर्गीचो. यू आर फ्रॉम बिलो, आय एम फ्रॉम एबाव. आतां ह्या संवसाराचे आनी वयल्या संवसाराचे म्हळ्यार बिलो आनी एबाव म्हळ्यार जिओग्राफी न्ही, भौगोळीक जागे न्ही, बदलाक पर्स्पेक्टीव म्हळ्यार कालें आमचें चिंताप. आमी संवसाराच्या चिंतपाचें जाल्यार जेजू दैवीक सर्गीन चिंतपाचो. पळय त्या लोकांक ते खाली मनशां राजावो प्रमाणे वेताले, ह्युमन लॉजीक. तांकां भायल्यान मात्र पळोवंक जातालें, भितरली दिश्ट तांकां नातली, आनी तांची जाणवाय बारीच लिमिटेड आसली. तांकां आत्मीक संगती, दैवीक संगती समजूंक जायनातले. आनी हे एक वॉर्निंग आमकांय मुखार भोंवून न्ही बरी न्हू. कितें म्हळ्यार आमी सदां हो नियाळ आयकता जावं पुरो, वा सदांय बायबल वाचता जावं पुरो, आनी धर्माच्या सर्व रिती रिवाजींनी भाग घेता जावं पुरो, मिसाक वेता जावं पुरो, पूण हें सक्कड करनी क्रिस्ता विशयंत खरी समजून नासतना जिवंक आमच्यान साध्य आसा. त्या देखून खरेंच मातसो काळ आमकां आयकता वा विचारता, तुका निजाकी क्रिस्ताची वळख आसा गी, वा तूं आत्मीक रितीन कुर्डो जालाय. आतां मुखारसून जेजू म्हणटा पळया, मनशा पुताक तुमी वयर उबारलेल्या वेळार, when you have lifted up the Son of Man, when you have lifted up the Son of Man, मनशा पुताक तुमी वयर उबारलेल्या वेळार. आतां हें उतर जेजूच्या कुर्साक सुचायता. वय तांच्या वा संवसाराच्या चिंतपा प्रमाणे कुरीस म्हळ्यार फेलियर, सोलवणी, अस्कतकाय, विकनेस, डिफीट, सोलवणी. पूण देवाच्या योजनेंत कुरीस म्हळ्यार एक उगडापण, रेवलेशन, विक्ट्री, जैत, साल्वेशन, साल्वसांव. आनी आज आमी जे कितें पयल्या वाचपांत आयकता प्रत्येक जावन गणन ग्रंथांत, थंयसर इस्रायल परजा देवाचेर उपराटलेल्या वेळार विकाळ सोरोप येवन सापतात, आनी तेन्ना देव म्हणटा पितळचो सोरोप उबार म्हूण. आनी थंयसर तो सोरोप उबारलेल्या वेळार लोक तो पळयता, आपणाचे पातक वळखून घेता, देवा लागचें बोगसाणें मागता, आनी ते गूण जातात. तशेंच मोगाळ भोवन निबडीनो, जेन्ना जेजूक कुर्सार उबारलेलो आसा, सगळो संवसार साल्वसांव जडटा. आनी त्या कुर्साच्या मुळांत आमी समजूंक शकता न्ही जावन जेजू म्हळ्यार कोण. तो केवल एक राब्बी न्ही, एक टिचर न्ही, तो केवल एक प्रवादी न्ही, बकार तो जावन आसा देवाचो पूत, आनी तो आमकां जिवीत दिता. आनी खरेंच मातसो काळ आमकां हें सत समजूंक आपण व्हरता. उपरांत जेजू म्हणटा पळया, हांव बापाक मानता तेंच सदांच करता.
I always do the things that are pleasing to him. भाऊन आणि भयणीनो, हे जावन आसले जेजूच्या जिविताचो शेवटो, जेजूच्या जिविताचो एक मूळ उद्देश. जे कितें बापान सांगलां तेंच करचें. संपूर्ण विधेयपण. वय बापाचेर विधेयपण, बापाचेर विश्वास आनी बापाय वयल्या मोगान जेजू आपणाची सर्व कामां करता. भोवन आनी भयणीनो, आमी थोडे फावटी आमकांच प्लीज करूंक, संतुश्ट करूंक जियेता. थोडे फावटी हेरांक खुशी करूंक जियेता. थोडे फावटी समाजीक खुशी करूंक जियेता. पूण जेजू म्हणटा, बापाक खुशी करचे खातीर जियेया. जे कितें बाप सांगता तें तुमी तुमच्या जिवितान पाळा. आनी हें जावन आसा पवित्रपणाचें एसेन्स. वय भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांचेल एक देवशास्त्री डिबेट न्ही, थियोलॉजी विशीं न्ही, बगार तो पर्सनल. जेजू म्हणटा, जर तुमी विश्वास दवरिनात जाल्यार तुमी तुमच्या पातकांत मरतल्यात. हांवूच म्हूण सतमनल्या करीत तुमी तुमच्या पातकान मरतल्यात. तुमी चिंतिनात की हें एक सिरियस जेजून दिवची शिकोवन म्हूण. कितें म्हळ्यार बावार्थ एक इंटलेक्च्युअल एग्रीमेंट न्ही. म्हाका समजता त्या देखून हांव सई म्हणटा. ना, बावार्थ समर्पण, सरेंडर. बावार्थ एक रिलेशनशीप, एक संबंध. बावार्थ एक ट्रान्सफॉर्मेशन, रुपांतर. त्या देखून जेजू थंय पात येवचें म्हळ्यार ताचें सत वळखून घेवचें, ताची वाट फॉलो करची आनी कुर्साक वेंगचें. भोवन आनी भयणीनो, जे कोणाक उबारलेलें आसा ताका तुमी पळया. जेजू हांगासर स्पश्ट सांगता, लूक एट द वन हू इज लिफ्टेड अप. कित्याक म्हळ्यार थंयसर पातकाचेर जैत वेला, पातकाक सोलवयला. थंयसर काकुळतो उक्ती केल्या आनी थंयसर मोग कितें म्हणून दाखयला. भोवन आनी भयणीनो, सवाल सिंपल. हांव ही पात्य तांगी न्ही केवल उतरांनी, बगार म्हज्या जिवितान. वय त्या देखून ह्या उरल्या क्रिस्मसाच्या दिसांनी आमी देवा लागीं मागया दिवंक कृपा जेजूची वळख धरच्याक, ताका गुंडायेन समजोवच्याक आनी वळखून घेवच्याक, आनी बापाक मानता तशें आमची जिणी जावच्याक. केदना तो कोण म्हूण आमकां समजता तेदना आमकां ताणें कितें आपयलां म्हणून समजतलें. हेचे किर्तनाचो श्लोक आसा, सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी. खंडीत जावन जेजू आमचें मागणें आयकता आनी आमची बोब आयकून तो वगेच रावचो देव न्ही. तर ह्या विश्वासान आमची मागणी आनी ते सवां ह्या किर्तना मुखांतर ताचे मुखार दवरया. श्लोक. सर्वेस्परा मुझे मागणे आयक आनी मुची बोब तुझे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्परा मुझे मागणे आयक आनी मुजी बोब तुझे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्परा मुझे मागणे आयक आनी मुची बोब तुझे मुखार पावोवन दी. म्हज्या अकंदाच्या वेळा तुझे मुखामोळ तूं लिपय नाका. तुझे कान म्हजेशी परती. हांव तुका उलो मारतना वेगी वेगी म्हाका जाप दी. सर्वेस्परा मुझे मागणे आयक आनी मुजी बोब तुझे मुखार पावोवन दी. हेर राष्ट्रां सर्वेस्पोर म्हणटात त्या नावाक भियेतलीं. पृथ्वीचे सर्व राय तुझे महिमे मुखार कावचितले. सर्वेस्पोर शियोन शहर परत्यान उबारतलो आनी आपले व्हड महिमेन प्रत्यक्ष जातलो. तेदना गतदार नातलेल्यांचे प्रार्थन तो आयकतलो आनी ताची विनंती तो बिलकुल तिरस्कार करचो ना. सर्वेस्परा मुझे मागणे आयक आनी मुजी बोब तुझे मुखार पावोवन दी.
आनी मुखार जनन घेतले परचेन देवाक नावाडचे खातीर ते मुखले संतते पासत इतलें बरोवन आसूं. कैद्याचे विळाप आयको, मरणाचे फरमान जाल्ल्यांक सुटका दिवं. देवान आपल्या मोहन्नत पवित्र स्थानातावन सकला दिश्ट घाली. सर्गार तावन पृथ्वीचेर ताणें नदर घाली. सर्वेस्परा मुझे मागणे ऐक आणि मुजी बोब तुझे मुखार पावोवन दी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपुद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस संभ्रमतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन फादर कॅनियो कार्डोजा आनी सिस्टर गेब्रिएला दोगांय खरमिलीत जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां सुमेस्तां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशीर्वादात तुमचेर आमी मागता. सांगताच कार्मिन खोर्दा उडुपी देवदीन जाल्ल्या हिका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा खरमिलीत याजक आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. ताळयांचो आयतार वा रामाचो आयतार केवळ ताळयो घेवन पुरशांव काडूंक म्हूण चिंतात गी? खंडीत न्ही. ताळयांचो आयतार वर्सांतल्या भोव भाग्यवंत हप्त्याक पांय तेंकूंक, तशेंच जेजू सांगाता कुर्सा वाटेन आमच्या साल्वासांवातेवशी मेटांक काडूंक. ह्याच शेवटा काल बाळूक जेजूचें पुणशेत बेकर्नकट्टे मंगळूर मांडून हाडटा कार्मेल हिल टू होल हिल पांय वाटेचें यात्रेक पयण आनी कुर्साच्या वाटेचो नियाळ. ह्याच मार्चाच्या 20 आनी 9 तारखेर ताळयांच्या आयतारा दिसा संजेच्या 5 वरार कार्मेल गुड्यार तावन कुर्सा गुड्यार. तर ह्या भावार्थाच्या ह्या यात्रेक पयणाक सांगात दिया. तुमी तुमच्या मोगाच्यांक आनी कुटुंबाच्यांक आपोवन हाडा. आमची मागणी, आमची तेसावां, आमचो बरवसो, आमचे कश्ट नश्ट घेवन करिज्माच्या सॅक्रिफिसांत तावन पास्काच्या साल्वासावतेवशी मेटां काडया. ह्याच मार्चाच्या 20 आनी 9 तारखेर संजेच्या 5 वरार ताळयांच्या आयतारा दीस कार्मेल गुड्या तावन कुर्सा गुड्या.